कशें कितें पळयतात तुमी? पूर्ण गोंया विकसीत गोंय म्हणून ती भाशा चल्ल्या तातूंत आमी पूर्ण तरेन मुख्यमंत्र्या बरोबर अंत्योदय प्रमाणे पावपाक कंटिन्युअस आमचो काम आसता आणि परवडच्या मतदारसंघात जे हांव सदांच म्हणटा म्हजी एक एक्सटेंडेड फॅमिली ज्या माध्यमांतल्यान पेंदी फ्रांक साल्वादोर सुकूर हे 3 पंचायती येतात ते तिनूय पंचायतीचे कडेन सदांच कंटिन्युअस त्रास आसता तांचे गांवचे उदरगत तांची स्वता कितें तांकां गरज आसता तेन्ना तांच्या वाड्यार कितें आसता तेन्ना बऱ्या वायटाक सगळे जाण आमी बरोबर रावन फुडें वतात ताजे खातीर इलेक्शनां येतात तेन्ना सगळ्यांचो आशिर्वाद तेंको आनी उत्तम प्रतिसाद दिश्टीत पडटा की तांकां विश्वास आसा की रोहनान समज कितें सांगलें तो करतलो आनी करता म्हणल्यार करून दाखयतलो हे लास्ट 3 टर्म जाले आमी एका वेगळ्या रिलेशनान फुडें वचत आसा आनी ताजे खातीर झेडपी इलेक्शन जें आसा दोनी कॅन्डिडेट जे भारतीय जनता पार्टीन दिल्ले आसा तातूंत पेंदी फ्रांक झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी पेंदी फ्रांक आनी साल्वादोर दिवून आसा आनी सुकूर झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी जे सुकूर पंचायत केदार बाबाची सालिगांव आनी गिरी पंचायत आनी मायकल बाबाची पर्रा पंचायत हे 3 मतदारसंघ 4 पंचायती लागतात सगळ्या कडल्यान सगळे आमदार आमी कार्यकर्ते म्हणून वावुरतात सगळे पंचायत मेंबर वावुरतात सगळे लोक वावरूंक लागिल्ले आसात आनी वेगळे तरेन आमी परवरच्या मतदारसंघान तरी ह्या दोनी पंचायतीन म्हाका दिसता पूर्ण तरेन दोनी कॅन्डिडेटाक बाब संदीप साळगांवकार तशेंच बाब अमित देवदास आसतोडकराक लोक पूर्ण तरेन जशें आमकां आशिर्वाद दिल्या तेंको दिला तसोच तांकां दिवन भोवमतान निवडून हाडटले अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.